आज हो आमचो जो इशू जावन आसा कन्सर्निंग BPS क्लब. आता BPS क्लब सगळ्यांक खबर आसा, तेच लायक BPS क्लब इवन MCC क्लब जो आसा, MCC ग्राउंड जो आसा, हे सगळ्या आख्या मडगांवकाराक जगभर खबर आसा की हाका मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक नातें आसा. ते ओरिजिनल ओनरशीप म्युनिसिपालिटीचे म्हण कितलेशे आमचे सिनियर लोक अजून पासून सांगतात. आज कितें जाल्लें आसा की BPS क्लब आता न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट जाल्लो आसा. तांणी एक एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा बिफोर द इन्स्पेक्टर ऑफ लँड एंड सर्वे रिकॉर्ड्स. एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा की ओनरशीप जे रिकॉर्ड्स आहा, सर्वे रिकॉर्ड्स जे आसा ते BPS क्लबा नांवान कन्फर्म करचे म्हण. आनी डॉक्युमेंट्स कितें ताका डॉक्युमेंट्स लायतात की हें कितें म्हणटा तें गॅझेट 1952 एक कितें गॅझेट लायला की त्या टायमार तांकां तो हँड ओवर केलो. आनी बेस्ड ऑन दॅट एप्लिकेशन आनी जे डॉक्युमेंट लायल्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाकूय बी पार्टी केल्ली आहा तातूंत आनी हियरींग दवरला ऑन 11 मे. आतां आमकां जाण जावपा जाय की हें कशे भाशेन हें इतलो हो प्रायम लँड आसा तो ट्रान्सफर करपाक शकतलो ते बेस्ड ऑन द गॅझेट. कित्याक जेन्ना इवन सपोज गव्हर्मेंटान एक लँड दिल्लो आसा जाल्यार एक नोटिफिकेशनाचेर लँड ओनरशीप जायना. ते ग्रांट आसता ऑर म्युनिसिपल कावन्सिलार रेजोल्युशन केन्ना गेल्लें आसता तें जाय आसता. जायते भाशेन डॉक्युमेंट्स आसतात आनी त्या कारणाक लागून आमी डिसायड केल्लें आहा की आमी ह्या केसी भितर इंटरवेनर जावचे म्हण. आनी त्या प्रमाणे आमी हांवें एक एप्लिकेशनूय फायल केल्लें आसा की आमकां इम्प्लीट करचें म्हण ह्या मॅटरा भितर आमी इंटरवेन जावपाक सोदता म्हणून. आनी कित्याक म्हणल्यार कित्याक मेन म्हणलें जाल्यार आतां सगळें खबर आहा BPS क्लब जावं हे क्लब जे आसा ते कितलेशे कमर्शियल एक्टिविटी करतात. आनीक मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक तरी कांय ₹1 मेळना तितून दोनूय लुकारांतल्यान. आनी जेन्ना हे लँड आतां ट्रान्सफर करपाक एक मागतात, कन्फर्मेशन करपाक मागता आपल्या नांवान आनी तें जाल्यार वीथ वन डॉक्युमेंट की हँड ओवर केल्लो म्हण गव्हर्मेंटान. सो हेजेर पयलीं सद्या सिद्ध जाता हो एक टायमार गव्हर्मेंटाचो लँड आशिल्लो समजा. हें दीस इज क्लियर कट. म्युनिसिपालिटी तूं रिकॉर्ड सोदपाक गेलो जाल्यार लोकांक घाम येता की तो फायलच मेळना, दोनूय फायल मेळना सामको. कशे भाशेन डिसअपियर जाता कितें एक टायमार आसलो फायल्यो आतां ना जाता. सो हितून कितें तरी फाटल्यान जायते शिजता अशें आमकां दिसून येता. आनी आनीक इंट्रस्टींग हें म्हणल्यार कितें जो एप्लिकंट आसा योगीराज दिगंबर कामत हो प्रेसिडेंट BPS क्लबाचो. हाणें एप्लिकेशन घातला आनी एड्रेस संद्रीत हॉटेल म्हणटा आय मीन संद्रीत अपार्टमेंट्स एड्रेस दिला समजला. 401/1 संद्रीत अपार्टमेंट सावजाद रोड मालबाट मारगांव गो. आमी जाणा ते प्रमाणे BPSाचे रेजिस्टर्ड एड्रेस आहा BPS क्लब समजा. हे एड्रेसूय कितक्यान चेंज जालें तें आमकां खबर ना. सो हितून आमकां आनी तितलें सस्पिशियस जाता कित्याक जेन्ना आमकां खबर आसा इतलें जे रियल एस्टेट मडगांव जाता व्हड प्रोजेक्ट जे आसा कोणाचे कितले सुमार हात सगळ्या हातून आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा, मडगांवकाराकूय खबर आसा. आनी फाल्यां हे BPS क्लबाकूय खंय तरी रियल एस्टेट एंगल लागचें न्ही समजला. आनीक मिसयूज जावचो न्ही ह्या खातीर आमकां चड इम्पॉर्टंट प्रत्येक मडगांवकारांक चड इम्पॉर्टंट आसा की BPS क्लब ह्या हेजेर ओनरशिपाचेर कितें इल्लें लक्ष दवरचें. कित्याक आमी पयलें आसा गार्डन आसत सुद्दां स्ट्रक्चर बांदता आनी तितून रेस्टॉरंट दाखयतात. पार्किंग लॉट काडपाक सोदतात तितूंकूय रेस्टॉरंट दाखयतात. आनी रेस्टॉरंट सपोज तें घालूंक मेळना जाल्यार ते प्रोजेक्टूच पाड पडटा. सो हे कोण भायले जे रेस्टॉरंट चलोवपाक सोदतात आनी कोण हे असले प्रमोट करपाक सोदता हें सगळें मडगांवाक एक व्हड प्रश्न चिन्ह जाल्लो आसा. आनी त्या टायमार हे BPS क्लबाचो जेन्ना हो इशू येयल्लो आसा हे आमी मडगांवकारां कडेन मागता हाजेर लक्ष दवरात. तुमी जाय जाल्यार इंटरवेनर जावा हांगा कित्याक फायनली इट इज द लिंक्स शो कळ्ळां. हेजे मुखार डॉक्युमेंट्स मुखार येतकीर कळटलें एक्चुअल कोण ओनर आनी कितें. पूण आजच्या दिसा प्रत्येक मडगांवकारां हें जाण जावपाक जाय की BPS लँड ओनरशीप कोणाची. कित्याक आमी हेंवूय पळयतात मेंबरशीप सुद्दां जेन्ना सपोज कोण जावपाक सोदता जाल्यार 2 लाख 2 लाख 5 लाख अशें पेट्रन मेंबरशीप 5 लाख, कॉर्पोरेट मेंबरशीप 5 लाख, लायफ मेंबर सपोज जाता जाल्यार 2 लाख. म्हणजे हें कोणाक परवडटा. प्लस 18% GST हे कॉमन मॅनाक कोताय ना हे मेंबरशीप. सो हे खंय तरी एलायट ग्रुपाक हें जाल्लें आसा. म्हाका कितल्या जाणांक सांगलाय बी बाबा तूं बेश्टो आननेसली हे व्हड मनीस मेंबर्स आसा 1200 1250 सुमार मेंबर आसा मोठे सामको. ते सगळे तुजेर एगेन्स्ट जातले. आमकां प्रॉब्लम ना एज लॉंग एज
स्वत कितें आहा तें मुखार येयल्यार पुरो हितून हेंवूय जाता की मेंबर शूड बी इंडियन नॅशनल. कितलेशे इंडियन नॅशनल नांवूय बी आमकां मेंबर्सूच सांगतात समजलां. हें सगळें आतां उगड्यार येवपा जाय अशें दिसता म्हाका. आनी मोर पर्टिक्युलरली द लँड ओनरशीप कोणाचें आनी कोणाक दिवपाक शकता ऑर शकना हें उगड्यार येवपाकूच जाय आजच्या दिसा. हांव एक सांगपाक सोदतां BPS क्लबाचे मेंबर 1250 कितें मेंबर आसा सगळे बरे डिग्री रेप्युटेड सगळे आनी सगळे वळखीचेच. तांचे कडेन आमकां वायटपणां करपाची म्हणजे कितें हेजो मेन हेतू कितें आसा इलेक्शन. आतां मेन इलेक्शन आसा न्ही एक वर्सान तर ते आतां लागींचे लागीं ह्यो असल्यो सगळ्यो चळवळ चलोवपाच्यो कितें तरी अशें घडोवन हाडपाचें मागीर 6व्या बाबान बोळा करपाचो आनी मागीर लोकांक ताजे प्रती वायट करपाचें. आतां ते सगळे BPS क्लबाचे मेंबर वायट जातले अशें ताका दिसता पूण कोण वायट जावपा ना. सगळ्यांचें आमकां हें आसा पूण मडगांवकारांक सगळ्या मडगांवकारांक हांव सुचोवपाक सोदता की आपूण कितें तरी करपाक सोदता आनी हो येवन बॉम्ब मारता आनी सगळें पाड घालता. पूण तशें न्ही कितें करता तें न्ही एक्सप्लेन कर. लोकांक सगळ्यांक खबर आसा कितें चल्लां मडगांवान तें कांय सांगपाची गरज ना. आनी हे इलेक्शना टायमार असली जर तुका दुर्बुद्धी येता आनी तुका दिसता की लोक पिशे आनी लोक खरें समजतले म्हणून चिंतू नाका तें तूं. सॉरी देव बरें तूं.